कितें करपाचें आतां एंड टायमार मोये मोये जाला आमचो मोये मोये. सो गायज एक्झॅक्टली तो कितें मोये सीन तो तुमकां फुडें व्लॉगान कळटलें. तर गायज आयज आसलें ह्या म्हाज्या भयणीचें लग्न. सो तयारी म्हणून करपाक येयल्लो व्हंकल आनी बाकीचे लोक रेडी जावन रावलेले लग्नाच्या हॉलान वचपा लागून. पण आमच्या ह्या गाडयेच्या पात्रावाचो काय पत्तोच नासलो. सो तो येयसर बाकीची कामां करून घेवया म्हटलें. ती कामां जावन सुद्दां अजून गाडयेचो पात्रांव येवनाशिल्लो. ताका मागीर तेज्या घरा वचून आपोवन घेवन येयलो आनी मागीर ती सगळी लग्नाच्या हॉलान वचपाक भायर सरली. बट हांव म्हाज्या घरा येयलो. म्हाका भायर सरपाक जाय आशिल्लें न्हू. मम्मी आनी हांव भायर बी सरोन राधाक बाय बाय केलो. एंड गायज आमच्या वांगडा जालें मोये मोये. गाडयेन पेट्रोलच नाशिल्लें. ऑलरेडी आमकां लग्नाक वचपाक लेट जाल्लो. भावान पेट्रोल हाडून दिलें तें घालून मागीर आमी परत पेट्रोल पंपार गेलीं टाकी फूल करपाक आनी परत थंय लायन आनी टायम वेस्ट. लग्नाच्या हॉलान पावता म्हणसर आमकां लेट जालो. हांवें बरें चिंतलें की लग्नाचे बरे व्हिडियोज काडटलो म्हणून. पण सगळी वाट लागली. गायज तुमी पळोवंक शकता आमी दोगूय न्हवरे व्हंकले वांगडा मॅचिंग आहा. लग्नाचे थोडे विधी चालू आशिल्ल्यो. तेरसर म्हणटकीर थंड पिवन येतलो म्हणून बुफे लायला थंय गेलो. पण जाल्यार थंय जेवणा लायन लागलेली. आमी बी लायनीन रावया म्हणून मम्मीक सिग्नल दिलें बिकॉज म्हाका कामारू पावपाक जाय आशिल्लें 3 म्हटल्यार. नाजाल्यार थंय लेट जावपाक जायनाशिल्लो न्हू. लग्नाक जेवण सामकें रुचीक आशिल्लें. जेवन बी मागीर आमी जोडप्याक विश बी केलें. एंड गायज हो व्लॉग आतां हांगाच सोंपयता बिकॉज म्हाका हांगसरल्यान आतां डायरेक्ट कामार वचूंक जाय आनी थंय 2 मिनटां सुद्दां लेट जाल्यार म्हाका मागीर हाफ डे लागतलो. सो गूड बाय गायज. राधे राधे.